आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। नव्या कल्पकतेंतल्यान तशेंच आधुनीक तंत्रगिन्यानाचो उपेग करून आनी ह्या मळार आशिल्ल्या संदेंचो लाव घेवन स्वताचो फुडार घडयात असो उलो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तरणाट्यांक, बायलांक तशेंच परजळीत फुडाराचें सपन पळोवपी नागरिकांक मारला। गोंयांतल्या ITIचे 180 कोटी रुपया देस्पेस करून नूतनीकरण करून कुशळ मनीसबळ तयार करपाची गोंय सरकाराची मोख आसा। नोकरेक वचपी न्ही, नोकरी दिवपी वेवसायीक जायात अशें मुखेलमंत्र्यांनी संवसारीक युवा कौशल्य दिसाच्या कार्यावळींत उलयतना म्हळां। फक्त डिग्री आसली म्हणून जावची ना, ताका स्कील आसप हें खूब गरजेचें आसा आनी जर स्कील आसत जाल्यारूच मनीस जगपाक शकता, अदरवायज ना। म्हणून प्रत्येकान आपली स्कील ही रिस्कील करची किंवा ती अपस्कील करची आनी तातूंतल्यान तरी टॅलंट हो फुडें येवचो। गोंय कौशल्य विकास संचालनालयान ही कार्यावळ पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत घडोवन हाडिल्ली। ह्या वेळार मुखेलमंत्र्याचे हस्तुकी कारागीर मेळ्याचे उक्तावण जालें। ह्या मेळ्यात विद्यार्थ्यां पासून कारागीर आपमजत गटांनी वांटो घेतला। प्रदर्शन 17 जुलय मेरेन उक्तें आसतलें। पावस नाशिल्ल्या कारणान शेतीचें जें लुकसाण जालां ताचो नियाळ विभागीय शेती अधिकारी घेतले। गरज पडल्यार शेतकारांक लुकसाण भरपाय दितले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां। देशाच्या हेर वाठारा सयत गोंयांत पावस नाशिल्ल्या कारणान शेतीचें लुकसाण जावपाची भिरांत आसा। ह्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्र्यांनी हें आश्वासन दिलां। 2026-27 आर्थीक वर्साच्या पयल्या तिमाहीत सरकारान उक्त्या मार्केटांतल्यान एकाय पयशाचें रीण घेवना। योग्य अर्थीक वेवस्थापनाक लागून रीण घेवपाची वेळ सरकाराचेर येवना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। मुखेलमंत्री सावंत हांणी काल अर्थीक फांट्याची बसका घेवन अर्थीक स्थितीचो नियाळ घेतलो। ह्या बसकेक मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कांडवेलो आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले। केंद्र सरकाराच्यो ज्यो येवजण्यो आसात त्यो 100% पात्र लोकां मेरेन पावपाक जाय। येवजण्यो लोकां मेरेन पावपा खातीर गरजेची पावलां उखलपाचे निर्देश मुखेलमंत्र्यांनी बसकेंत दिले। राज्यांतल्या मुखेल साधन सुविधा प्रकल्पांच्या सुविधांचो सावंत हांणी नियाळ घेतलो। रायबंदरा ते चोडण फेरी रुटाचेर गोंय न्हंय येरादारी खात्यान सुरू केल्ल्या रो फेरीक सध्या उपाट प्रतिसाद मेळटा। गंगोत्री आनी द्वारका ह्या नांवाच्यो ह्यो रो फेरी बोटी सध्या 7,000 प्रवाशांक 5,000 दुचाकी आनी 1,500 मोटारींक येरादारीची सुविधा दिता। हे विशीं आमकां गोंय न्हंय येरादारी संचालक विक्रमसिंग राजे भोसले हांणी आनीक म्हायती दितना सांगलें। 14 जुलय 25 चालू केली, आज 6 महिने झाले। 50 ते 60% आमचे ट्रॅफिक वाढला, रेव्हेन्यू वाढला। जवळजवळ पर डे 7,000 पॅसेंजर क्रॉस करता, 5,000 टू व्हिलर्स क्रॉस करता आणि 1,500 फोर व्हिलर क्रॉस जाता। गोंय सरकारान चालीक लायिल्लो रो फेरी प्रोजेक्ट यशस्वी थारला अशें न्हंय येरादारी खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हळां। पॅसेंजरां खातीर जी ओडाताण जाताल्यो ल्हान फेरींनी परत फावटी मारची पडटात आनी तरी आसतना व्हडलो क्यू, व्हडल्यो लायनी आमच्या धक्याचेर लागताल्यो, रॅम्पाचेर लागताल्यो। आमी एक नवो संकल्प केलो की आमी एका वर्सा भितर रो फेरीज म्हणटा तो प्रोजेक्ट हाडटले। सो सुंदर असो हो प्रयोग आयज यशस्वी जाल्लो आसा आनी गोंयची नामना एक वेगळ्या स्तराचेर वचून गेल्ली आसात, म्हणजे इंटरनॅशनल टुरिस्ट वचून ताचेर इम्प्रेस जाता। परकीय सत्तेआडचे पुराय आशिया खंडांतले पयले बंड असो जाचो उल्लेख जाता ते कुंकळ्ळेंतल्या 1583च्या बंडांतल्या 16 महानायकांक काल समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी आर्गां भेटयली। कुंकळ्ळे जाल्ल्या ह्या बंडाचो उगडास करपा निमतान घडोवन हाडिल्ल्या सुवाळ्यान फळदेसाय हांणी कुंकळ्ळेंतल्या चिफ्टन स्मारकाचेर फुलांचें चक्र अर्पण करून बंडाच्या महानायकांक आर्गां ओंपलीं। ह्या वेळार कुंकळचे आमदार आनी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमा, गोंय सुटके झुजारी संघटनेचे अध्यक्ष रोहिदास देसाय, दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। गोंय शासनाच्या दिव्यांग व्यक्तीक सशक्तीकरण फांट्या वरवीं दिव्यांग विद्यार्थ्यां खातीर विद्यावेतन शिश्यवृत्ती येवजण सुरू केल्या। 15 जुलय ते 15 ऑक्टोबर 2026 मजगतीं cmscholarship.goa.gov.in ह्या संकेतस्थळार वचून ऑनलायन अर्ज भरूं येता अशी माहिती संचालक वर्षा नायक हांणी दिल्या। फाटल्या 24 वरांत नैऋत्य मॉन्सून राज्यांत दुबळो आशिल्लो।
गोंयांत 16 ते 21 जुलय मजगतीं चडांत चड तापमान 33 ते 34 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियस मजगतीं आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. फिफा विश्वचषकांत काल जाल्ल्या दुसऱ्या सेमीफायनलींत आदलो वस्ताद अर्जेंटिनान इंग्लंडाचो 2-1 असो पराभव केलो. आतां आयतारा फायनलींत अर्जेंटिना स्पेन आड खेळटलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आसतल्यो आज सांजच्यो 7 सांग.